मगाल बाबा बर्णिन हाँ मेलनी डिसोजा बागीवत आलेशाचे फिरगोजेतले देव संदेशकार तुमका नमान करता आनी ह्या पोवित कुटुंबाचे पोरबे समयार लांसो नियार तुमचे मुखार दवरता। मगाल बाबा बर्णिन आयचो आयतार आमकां आमच्या कुटुंबा खातीर देवाक दिनवासूंक कुटुंबीक जिविताचेर नियाल करूंक आनी आमचो कुटुंब बागीवन जावंक मागूंक आपयता। आमचे कुटुंब नाजरेच्या पवित कुटुंबा सारके बागीवन जावचे। पयलो कुटुंबांतलो बापूय बागीवन जुजे, ताचे गूण सगळ्या बापायांनी शिकचे। तो प्रमाणीक मनीस आसलो, कितें सारके आनी बरें आसा तेंच करपी, आपलो वावर विस्वासीपणान करपी कोश्टी, आपले घरकानीक मान रेस्पेद दिवपी। दुसरी कुटुंबांतली आवय सायबीण माय, ती सगळ्या आवयांक देख, तिणें देवाचें आयकल्लें आनी देवाक जाय तसलो आपलो कुटुंब केलो, निर्मळपणान जियेली आनी ल्हान जाली, सैतानाक माडोन जियेली। तिसरो कुटुंबांतलो पूत जेजू, भुरग्यांनी जेजूची देख घेवची, कुडीन जाणवायेन आनी कुरपेन वाडलो, आवय बापायचें नांव वयर काडपी जालो, बरें करीत गेलो। आमचेंय कुटुंब असलें जावंक जाय जाल्यार आमच्या कुटुंबान 3 M गरजेच्यो। पयलो मोग करप। बागीवन पावलूच्या उतरांनी मोगान जियप म्हणल्यार हे गूण आसप। सोस्तिकाय नाटकाय ना, बोडाय ना, गोर्व ना, आपलो आदाव सोदप ना, राग दोरी ना, वायट मनान बालगी ना, सोगले भोगसूंक तयार, ओनीक पळोवन खुशाल जायना पूण स्वतान दादोसता। दुसरे मान दिवो। जेजू मातेवाच्या शुभ वर्तमानान 7व्या आवेसवरान 12वे वोळीन आमकां भांगराचो टायटल दिता। तो म्हणटा दुसऱ्यांनी तुमकां केले जाय तशेंच तुमी दुसऱ्याक करात। मान दिता ताका मान मेळटा। पाप सायब अशें म्हणटालो, मेक योर होम्स कन्फेशनल्स नॉट कोर्ट रूम्स। तुमचे घराबे कुमसोदोरी जावं दी कोर्ट न्हय, उगडास दोर, दुसरो वस्त न्हय, लव ह्युमन बिंग्स, यूज थिंग्स नॉट वायस वर्सा। दुसऱ्या भितर देव जियेता ताचो तुवें मोग करूंक जाय। दुसऱ्यांक जिवो आसतना मान रेस्पेद दी, मेलेली कूड आयकना आनी भोगी ना म्हूण उगडास दवर। तिसरे मागणें करप। देव आसा त्या कुटुंबांत सगळें आसा, देव ना त्या कुटुंबांत उरलोलें सगळें आसा। अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर म्हणलोलें आयकलां। कुटुंब एकठांय करता तो देव तुज्या कुटुंबान सदांच आसूंक जाय। तेरसाचें मागणें, जेवणा आदी जेवणा उपरांत मागणें, पवित्र पुस्तक वाचप आनी भुरग्यांक आशिर्वाद दिवप हें चुकोंक जायना। मागणें कुटुंब एकवटान दवरता, वायट पयसायता आनी आशिर्वादान भरता। आयज जायत्याचें आमचें कुटुंब तारक मेहता का उल्टा चश्मा, पिया अल्बेला, कुमकुम भाग्य, सास भी कभी बहु थी ना तोर WWF। आमचे कुटुंब जावं दी हॅपी हेल्दी एंड होली, देवाक मानवतले आनी पेल्याक देख दितले। आमेन।